पवित्र कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो, आंकवार मोरीत हांवन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेडल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिव्यां आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भोगतांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणेचें जिवीत. आमेन. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पदकां भोगोस, आनी आमकां टायणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मुरे कुरपेन मुलडी सुर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, उस्तुऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेसू. भाग्योन मारे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मुरे कुरपेन मुलडी सुर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, उस्तुऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेसू. भाग्योन मारे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मुरे कुरपेन मुलडी सुर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, उस्तुऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेसू. भाग्योन मारे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. आयज आमी नियाळुया ऑर्काचे 5 मिस्तेर. पयलो मिस्तेर, सुमी जेजू क्रिस्त आपलेच पदवेन तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो. ह्या मिस्तेरांत तूं कितें मागूंक सोदताय देवाक सांग. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारे कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, ओस्त्र्यां भितर तूं सदय, आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमां पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, ओस्त्र्यां भितर तूं सदय, आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमां पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, ओस्त्र्यां भितर तूं सदय, आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमां पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, ओस्त्र्यां भितर तूं सदय, आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमां पापयां खातीर विनोती कोर, आतां
आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओसऱ्यां भितर तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये आमां पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओसऱ्यां भितर तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये आमां पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओसऱ्यां भितर तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये आमां पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओसऱ्यां भितर तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये आमां पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओसऱ्यां भितर तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये आमां पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओसऱ्यां भितर तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये आमां पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां हेमकोणांतल्या उज्यांतले सगल्या ओतम्यांक स्वर्गार व्हरून पावय ओदी करून चड गरज आसतल्यांक. दुसरो मिस्तेर. सोमी जेजू क्रिस्त जिवन जातोच 40 दिसांनी पोरजोलीत जावन स्वर्गार चडलो. ह्या मिस्तेरांत तूं कितें मागूंक सोदताय देवाक सांग. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां टाळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मारये कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या भितर तूं सोदोयव आनी सोदोयव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारये कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या भितर तूं सोदोयव आनी सोदोयव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारये कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या भितर तूं सोदोयव आनी सोदोयव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारये कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या भितर तूं सोदोयव आनी सोदोयव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारये कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या भितर तूं सोदोयव आनी सोदोयव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
नमान मारे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागयोन मारे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागयोन मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागयोन मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागयोन मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागयोन मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतले सगल्या आत्म्यांक स्वर्गार व्हरून पावय उदी करून चड गरज आसलेल्या. पाव माये यो माये घे आमकां तुज्या गोपान घे आमकां तुज्या गोपान. तिसरो मिस्तेर. सोमी जेजू क्रिस्तान स्वर्गार वेतोच पाठयलो पवित्र आत्म्याक सेनेकाल मुळ्ळले सुवातेर जुंय आसले आंकवार मरे आनी आपोस. ह्या मिस्तेरांत तूं कितें मागूंक सोदताय देवाक सांग. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां टायणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मुरे कृपेन बरली सर्वेस्पो तुजे थंय आसा उस्तऱ्या मोदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. बागयोन मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरे कृपेन बरली सर्वेस्पो तुजे थंय आसा उस्तऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागयोन मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरे कृपेन बरली सर्वेस्पो तुजे थंय आसा उस्तऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागयोन मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरे कृपेन बरली सर्वेस्पो तुजे थंय आसा उस्तऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागयोन मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरे कृपेन बरली सर्वेस्पो तुजे थंय आसा उस्तऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू.
भाग्योन मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरी कृपेन बुलोडी सुर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. उस्तुऱ्या मोदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू. भाग्योन मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरी कृपेन बुलोडी सुर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. उस्तुऱ्या मोदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू. भाग्योन मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरी कृपेन बुलोडी सुर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. उस्तुऱ्या मोदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू. भाग्योन मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरी कृपेन बुलोडी सुर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. उस्तुऱ्या मोदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू. भाग्योन मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरी कृपेन बुलोडी सुर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. उस्तुऱ्या मोदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू. भाग्योन मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेसू बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोणाच्या उज्यांतले सगल्या आत्म्यांक स्वर्गार व्हरून पावय उदीक करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो मिस्तेर सोमी जेजूच्या मरणा उपरांत आंकवार मारीक सोबार वर्सांनी स्वर्गार वेली. ह्या मिस्तेरांत तूं कितें मागूंक सोदताय देवाक सांग. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां टायणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मुरी कृपेन बुलोडी सुर्वेस्पो तुजे थंय आसा. उस्तुऱ्या मोदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू. भाग्योन मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरी कृपेन बुलोडी सुर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. उस्तुऱ्या मोदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू. भाग्योन मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरी कृपेन बुलोडी सुर्वेस्पो तुजे थंय आसा. उस्तुऱ्या मोदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू. भाग्योन मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरी कृपेन बुलोडी सुर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. उस्तुऱ्या मोदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू. भाग्योन मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरी कृपेन बुलोडी सुर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. उस्तुऱ्या मोदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू. भाग्योन मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरी कृपेन बुलोडी सुर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. उस्तुऱ्या मोदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू. भाग्योन मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या
मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरी कृपेन बुलडी सुर्विस्पोर तुजे थंय आसा उस्तुऱ्या मोदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरी कृपेन बुलडी सुर्विस्पोर तुजे थंय आसा उस्तुऱ्या मोदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरी कृपेन बुलडी सुर्विस्पोर तुजे थंय आसा उस्तुऱ्या मोदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरी कृपेन बुलडी सुर्विस्पोर तुजे थंय आसा उस्तुऱ्या मोदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेसू बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोणाच्या उज्यांतले सगल्या आत्म्यांक स्वर्गार व्हरून पावय उदीक करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो मिस्तेर भोव बागिवोन त्रिंदादीन आंकवार मोरयेच्या मस्तकार मुकूट घालो आनी केली तिका स्वर्गा आनी संवसाराची राणी. ह्या मिस्तेरांत तूं कितें मागूंक सोदताय देवाक सांग. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशीं आमची पदकां बोगोस आनी आमकां टायणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. नोमान मुरी कृपेन बुलडी सुर्विस्पो तुजे थंय आसा उस्तुऱ्या मोदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू. भाग्यवान मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरी कृपेन बुलडी सुर्विस्पोर तुजे थंय आसा उस्तुऱ्या मोदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरी कृपेन बुलडी सुर्विस्पो तुजे थंय आसा उस्तुऱ्या मोदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरी कृपेन बुलडी सुर्विस्पोर तुजे थंय आसा उस्तुऱ्या मोदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरी कृपेन बुलडी सुर्विस्पोर तुजे थंय आसा उस्तुऱ्या मोदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरी कृपेन बुलडी सुर्विस्पोर तुजे थंय आसा उस्तुऱ्या मोदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरी कृपेन बुलडी सुर्विस्पोर तुजे थंय आसा उस्तुऱ्या मोदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरी कृपेन बुलडी सुर्विस्पोर तुजे थंय आसा
उस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरी कुरपेन बुलोडी सुर्विस्पोर तुजे थंय आसा. उस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरी कुरपेन बुलोडी सुर्विस्पोर तुजे थंय आसा. उस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोणाच्या उज्यांतले सगल्या आत्म्यांक स्वर्गार व्हरून पावय, उदीक करून चड गरज आसलेल्यांक. नोमान राणे काकुतीचे माये, तूंच के आमचें जिवीत ओमृत आनी बोरवांचो. आमी परदेशी एवेचीं बाळकां तुका उलो मागता. ह्या दुखाच्या कोंडांत सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दोयाल शेरातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोब आंकवार मारये, ह्या पोद्देसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाचे माये, आमचे खातीर माग. जेजू क्रिस्तान बासायलां तें आमकां फावो जावं. प्रार्थुया. देवा, तुज्या एकल्याच पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मारयेचे भोव पवित्र रुजायेचे मिस्तेर आमी नियाळटाव तांणी तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बासायलेलें आसा तें तांकां मेळोशें कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्परा देवा आमची काकूत कोर. क्रिस्ता सोम्या आमची काकूत कोर. क्रिस्ता सोम्या आमकां आय. क्रिस्ता सोम्या दोयेन आमकां आय. देवा स्वर्गीच्या बापा आमची काकूत कोर. देवा पुता संवसाराच्या सोडवणदारा आमची काकूत कोर. देवा पवित्र आत्म्या आमची काकूत कोर. पवित्रित्वे एकाच देवा आमची काकूत कोर. भाग्यवंत मोरये आमचे पासून माग. भाग्यवंत देवाचे माये आमचे पासून माग. भाग्यवंत आंकवारीचे आंकवारी आमचे पासून माग. क्रिस्ताचे माये आमचे पासून माग. पवित्र सोबेचे माये आमचे पासून माग. देव कुरपेचे माये आमचे पासून माग. बोनी तोळमाये आमचे पासून माग. निर्मळ माये आमचे पासून माग. बोश्टो नासलेले माये आमचे पासून माग. खोत लागून नासलेले माये
आमचे पासून माग मोगाळ माये आमचे पासून माग ओजापाचे माये आमचे पासून माग बोरे बुदीचे माये आमचे पासून माग सोडणाराचे माये आमचे पासून माग सोडवणाराचे माये आमचे पासून माग बोशाणे आंकवारी आमचे पासून माग मानफाओ आसलेले आंकवारी आमचे पासून माग ओनफाओ आसलेले आंकवारी आमचे पासून माग पोदवेदार आंकवारी आमचे पासून माग काकुचार आंकवारी आमचे पासून माग विश्वाची आंकवारी आमचे पासून माग निटायेच्या आरशा आमचे पासून माग जाणवायेच्या ठिकाणा आमचे पासून माग आमच्या संतोषाच्या प्रेस्तावा आमचे पासून माग देव कृपेच्या आयदोना आमचे पासून माग मानाच्या आयदोना आमचे पासून माग उत्तम देवसांच्या आयदोना आमचे पासून माग गोटाच्या रोसा आमचे पासून माग दाविदाचे तोरी आमचे पासून माग मार्फीचे तोरी आमचे पासून माग भांगाराच्या गोरा आमचे पासून माग एकवटाच्या आरका आमचे पासून माग स्वर्गीच्या दारवोंट्या आमचे पासून माग फात्या वेल्या नोकेत्रा आमचे पासून माग पिळेवंतांचे बोलायके आमचे पासून माग पातक्यांच्या आसऱ्या आमचे पासून माग दुखेसांचे पुजोंडारे आमचे पासून माग क्रिस्तावांच्या लाशिऱ्या आमचे पासून माग बोडव्याचे राणये आमचे पासून माग पात्र्यार्काचे राणये आमचे पासून माग प्रोफेतांचे राणये आमचे पासून माग आपोस्लांचे राणये आमचे पासून माग मार्तिरीचे राणये आमचे पासून माग कॉफेसोरांचे राणये आमचे पासून माग आंकवारीचे राणये आमचे पासून माग सगल्या भक्तांचे राणये आमचे पासून माग सोयबाच्या कोता विणे गोर्म सांभाळलेले राणये गोर्म सांभाळलेले राणये आमचे पासून माग कोडी ओतम्या सोयत स्वर्गार वेलेले राणये स्वर्गार वेलेले राणये आमचे पासून माग भोव पवित्रुसायचे राणये आमचे पासून माग सवस्तायचे राणये आमचे पासून माग
देवाचे शेळये संसाराची पातकां काटेले आमकां बोगोस सायबा देवाचे शेळये संसाराची पातकां काटेले दोळेन आमकां आयक सायबा देवाचे शेळये संसाराची पातकां काटेले आमची काकू